हाय, सो आयज म्हज्या मिनी ब्लॉगाचो डे 57. हांवें रातीत केक बेक बीन करून दवरलेले बिकॉज आयज ऑर्डर्स फूल आसले. सो सकाळीं उठून पयलीं केक क्रम कोट बीन करून घेतले सगळे आनी शॉपार जाय ते सगळे हाफ केजीचे केक चॉकलेट मुजान करून घेतले आनी एक पेस्ट्री केली आनी थोडे कप्स जाय आसले शॉपार ते करून घेतले. मागीर बाबा कडेन सगळे केक धाडून दिले. मागीर मम्मी इवन माजरांक घेवन बसलेले तेंच्या वांगडा मातशें बसलें आनी परत कामाक लागले. फर्स्ट हो JCB थीम केक केलो एक कस्टमायज, मागीर हो एक नॉर्मल केलो आनी एक केक म्हाका नानाशीट हॉलान दिवपाक जाय आसलो तो करून घेतलो आनी आमी डिलिव्हरी करपाक भायर सरलीं आनी आमी त्या हॉलान बीन पावलीं आनी हांवें मागीर म्हाजो केक सगळो सेट बीन केलो. हो केक आसलो तो 3 kg आसलो टोटल आनी तो सायडीकचो आसलो तो 1 kg. सो हो आसलो त्या केकाचो फायनल लूक. सो तुमकां कसो दिसता तो म्हाका मातसो कमेंट करून सांगात आनी हे आसले ते आयचे म्हजे सगळे कस्टमायज केक. एक तातूंत कालचोय आसा. तुमकां सपोज केक ऑर्डर करपाक जाय जाल्यार तुमी म्हाका DM करूं शकतात ऑर एल्स कॉल करूं शकतात. सो आयच्या खातीर इतलेंच. थँक्स फॉर वॉचिंग.